Really wrong. We are in India and we have to be proud of our nation, not of Pakistan. आणि जे कितें केलां न्हू तें आमकांय बरें दिसूंक ना. सो काल आमी सायटीर गेल्ले, आयजूय परतून सायटीर गेले आनी फाल्यां इन्स्पेक्शन दवरलां आमी ऑफ दॅट पर्टिक्युलर एरिया. सो ते आतां सद्याक तें शॉप बंद आसा. वेन इन्क्वायर्ड अबाउट दॅट सायटीक वचून ताका इन्क्वायरी केली आनी तो म्हणून ते कोण मुस्लीम चलयतालो म्हणून शॉप. आतां हे शॉप कोणाचे? आमचे गोंयकाराचे आनी आमचे गोंयकार भाड्याक दिता. आतां गोंयकारूय नको तो कितें करतलो तो. सो आयज आमकां अशी परिस्थिती जाल्या. हांव सदांच तुमकां तुमच्या माध्यमांतल्यान खूब फावटी सांगता की अरे भाड्याक दिता आसतना सांबाळात, कितें भाड्याक दिता सांबाळात म्हणून. नाजाल्यार तुमची शॉपां आहा वो कितें गेस्ट हावस आहा ते वतले. आनी हे आयज जालें पळय, हे प्रॉब्लेम जालो कित्याक आतां आमचे इंडियेचें नांव पाकिस्तानाक आसता केन्नाच दवरूंक दिना. तेंचें नांव हांगा कित्याक? म्हाजेरूय प्रश्न. वी आर प्राउड ऑफ आवर नेशन. आय एम प्राउड ऑफ माय नेशन. दॅट्स इट. That is why we, even after every Gram Sabha, we say our national anthem or कितें जालेलें national anthem आमी करता. We are proud of our nation. So त्या पासत आमी आतां फाल्यां inspection दवरलां. That property belongs to one Rakesh Das, where they have not even renewed the license. So I have gone at the side. सो तो शॉप बंद आहले, तो आमच्यो फायली आसल्यो त्यो येयल्यो आमी आनी पळयलें जाल्यार रिन्यू करूंक नासलें तेणें. सो फाल्यां आमी इन्स्पेक्शन करतले. तेजेर वी आर आस्किंग फॉर द डॉक्युमेंट्स. मागीर शोकस दिवचे पडटा, मागीर मिटिंगेन घालचें पडटा, मागीर डिमोलिशन करचें पडटा. इन द मीन टायम वी वॉन्ट टू, आय मीन इट्स ऑलरेडी सील्ड. आय डोंट नो हू हॅज सील्ड इट, बट आफ्टर दिस 71B there is a clause that we can seal the premises. So we are sealing all those premises tomorrow, day after their inspection, because we have to give them a certain time. नाजाल्यार ते आमचे लिगॅलिटी जावचे ना, because now the new act has come in the picture. सर आता सगळ्यांक आनीकूय शॉपांक LED बोर्ड आहा जाल्ले, तेंचेर कितें घातलें? हे बोर्ड आतां सगळ्यांक आमी लायसन्सां दिता आसतना सगळ्यांक नो LED बोर्ड विल बी अलाउड इन दीस फिलिंग वीच. आनी हांव एक एफिडेविट घेतलो बेस्ट अंडरटेकींग. तुजो तर बोर्ड दिश्टी पडत जाल्यार द पंचायत कॅन कम एंड रिमूव इट इमिजिएटली. सो वी आर रिमुवींग ऑल द बोर्ड्स एज ऑफ नाव इन द नेक्स्ट फ्यू डेज. सगळे बोर्ड काडटा LEDचे. कोण म्हणटा ते हॅक जाले, वी आर नॉट अवेअर ऑफ इट. कोण म्हणटा हॅक जाले, कोण म्हणटा हे जाले ते जाले. वी आर नॉट टेक्निकल पर्सन. सो द टेक्निकल पर्सन आर देर IT गाय. सो आमचें कितें केलां हांवें आतां आमचे पंचायतीन डिस्कशन करतले आमी की जें कितें आहा तेंचे LED बोर्डाचे ते आमी काडपाचे, कसलोय जावन तो बोर्ड. इवन आमी पंचायतीन बोर्ड घालूंक सोदताले बिचार नो हॉकिंग, नो हे ते. सो नाव आय हॅव टू थिंक 2 times. आय हॅव ऑलरेडी गिवन ऑर्डर ऑन कालांगूट बीच, बागा बीच, गावरावाडो, मागीर उमदावाडो, ते सगळ्यांक दिलेले ऑर्डर. सो आय विल कॅन्सल इट नाव बिकॉज it seems that they are hacking it. So असो इन्सिडंट परत घडपाक जायना आनी अशी गजाल बिकॉज आमी पयला कलामटान खुबशे इन्सिडंट सर घडटात. पंचायत कितली स्ट्रिक्ट रावतली आनी तुमी ताचें लायसन्स बीन कॅन्सल करपाचें आसा? सी प्रोसिजर करूंक जाय न्हू पयलें मॅडम. सो तुका सांगलें फाल्यां सकाळीं फाल्यां दनपारां म्हणल्यार 11:30-12 आमी इन्स्पेक्शन करतले आनी इमिजिएटली ताका शोकस नोटीस धाडटले आमी. In the meantime, showcase notice जाल्या उपरांत आमी within the next 2 or 3 days we will seal all his shops, right? Of Rakesh Das. Okay. Yes, sir.